तुमचं नाव सांग. हा सरकार अध्यक्ष श्री महागणपती देवस्थान कांदोळा व दत्तराज वेलिंगकर सेक्रेटरी व कैलास खांडेपारकर ट्रेजरर आणि वीरेश खांडेपारकर आमगेलो माजर. तर आज म्हाका सादारण ते 7:15 उदमासाळ आमचो भटजी प्रमोद भटजी म्हणटा ताणें फोन केलो आणि आपल्याक दिसता म्हणजे दार फोडलां भायले आणि चोरयेचो प्रकार सो दिसता अशें कळयलें. त्या प्रमाणे हांवें सगळ्यांक फोन करून आमी सगळे थंयच्यान भायर सरले आनी सगळे पोलिसांकय कळयले. पोलिसी आयले, पोलिसांनी आमकां सामकें भरपूर सहकार्य करून फास्ट ते आयले आनी आमी ते पोलिसां बरोबर थोडेशे प्रायमरी इन्वेस्टिगेशन जे पळय जालें त्यातूंत आमकां सादारणशें दिसता की ते चोरी जाले म्हणून चोरांनी पयलीं फंडेपेटी पडपाची. पयलीं ते फंडेपेटये कडेन तांगेले लग्न हें जालें ना आनी मागीर आमची गर्भकुडीचें हें फोडलें आनी भितर वचून आमचो एक गणपतीचे मुखार म्हणजे मुर्तेचेर जे पळय गोल्ड प्लेटेड सिल्वर मुकूट आसा तो दोन हात आनी एक पांय आनी ताजी प्रभावळ आसा. ताजे सायडीन आनी एक गणपती आसा ताजी चांदीची प्रभावळ आसा तीय आमची ना जाल्या आनी हें अशें करून आनी फुडलें देवूळ आमी शांतादुर्गेचें आसा थंय ताणी प्रयत्न केलो पूण ते कांय ताणी फोडले ना गर्भकूड फोडली ना किंवां तेंच्यांनी तें हें जालें ना आनी अशें करून ते पयलीं मेन दारांतल्यान आयले दार फोडून मागीर लॉक केलें फाटल्यान आनी ते सायड दारांतल्यान तें केलें. वचून ताणें कितें केलें की थोडेशे आमी पयशे बियशे भायर अशे उडोवन गेले फंडपेटी फोडिल्ले ते मे बी म्हणजे आमकां खबर ना तांगेलें कितें तें आनी तें आमकां एक चांदीचो कळसो मेळ्ळो आमकां आमचो प्रमरूम आसा प्रभावळ मेळ्ळी आनी एक आनी कवाय कवाय म्हणटात ती मेळ्ळी आनी एक आनी एक स्टीलचो हे कळसो तर हे ते उडोवन गेले. सो सद्याक आमकां तें हें करूंक मेळना कित्याक पोलिसांनी प्रायमरी इन्वेस्टिगेशनूच केल्लें आसा आज तांगेलें फुडलें हें आसा सो त्या खातीर आमी राविल्ले आसा हांगा सगळे रावले आनी फुडलें आमकां ताजेर हे करतले शकना पूण सादारण अशें दिसता की 10 लाखाच्या आसपास टेंटेटिव्हली आहा. सो तुमचे ह्या हितूर प्रकरण सीसीटीव्ही बीन तशें कांय ना ना म्हणजे हे आसा मातशें पूण मातशें टेक्निकल प्रोब्लेम आशिल्ले ताका मातशें चलना पूण सीसीटीव्ही कॅमेरा चालू होतो तरी आसतना आमी एक्सपर्ट आतां तिथे हाडल्या आतां ते डिव्हीआरचेर करून तांकां आपयला एक्सपर्टाक. सो अशा पद्दतीन ह्या पयली अटेम्प्ट असो जाल्लो बीन चोरीचो प्रयत्न म्हाका तरी दिसना की जाल्ले खूब वेळा जाल्या पूण फंडेपेटी पुरतेच ते मर्यादित आशिल्ले एक एक मातशें दुसरे तरेचे वचपाचे. तर तुमकां कोणाचेर असो डावट बीन तसो कितें डावटाचो प्रस्न फक्त आमी इतले आमी सगळे कमिटी म्हणा किंवा हे इतलेच म्हणू शकता की एक म्हणजे ते स्टडी करून गेल्या पयली कित्याक सुमार जाला आसतले अंदाजे कळपाक कांयच मार्ग ना कित्याक पावणे सात सात हे सकाळी कळ्ळें आमकां सकाळी रातचे म्हणून सादारणचो एक कांयच हेंच आयलो ना अंदाज कित्याक जेन्ना सांगलें तेन्नाच आमकां कळ्ळें म्हणटकच टायम कळपाक मातसो हें आसा आनी अनलेस ती सीसीटीव्ही फुटेज जी आसा मेळ्ळ्या त्या पर्यंत आमी कांय सांगपाक शकता. ताणी आमकां खूब सहकार्य केलें तुम्ही प्रेस मिडियानूय आमकां सहकार्य केलें.